दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या भावार्थां पासत मागणें सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच आतां आनी सदा सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता. जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवांक आपले सवे घेवन गेसेमनी मळ्याक गेलो. थंय तो सगळोच भियान आनी आकांतान भरलो आनी ताणें म्हळें, म्हजो आत्मो मरणाचे तणी पर्यंत खंतीन बुडला, तुमी हांगाच रावात आनी जागरण करात. आनी तो धरणीर सरपडलो आनी अशें मागोवंक लागलो, आब्बा बापा, तुज्यान सगळें करूंक जाता, ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण न्हय म्हजी कुशी बगार तुजी कुशी जावं. आनी ताचो गाम धरणीर गळतेल्या रक्ताच्या थेंब्या बरी जालो. 3 फावटी तो आपल्या शिसा लागीं आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले ताका मेळ्ळे. तेदवा जुदास तलवारी घेवन आसलेल्या मनशाच्या पंगडा सवे आयलो. जेजूचो उमो घेवन ताणें ताका म्हळें, राब्बी, नमान तुका. ते राती जैतुनाच्या दोंगरार जेजू आपल्या तेगा लागशिल्या इश्टांक आपल्या सवे व्हरून गेलो. त्याच शिसांक ताणें रुपांतराच्या दोंगरार व्हेल्ले. पूण खंती आनी न्हिदे अधीन जाल्ले ते एकसुरो आपल्या बापा लागीं तो परतता आनी आपल्या भाशेच्या मोवाळ उतरांनी म्हणटा, आब्बा मोगाळ बापा. मनशा सैंबाची खतखतीत विनंती ताच्या तोंडांतली भायर सरता. हे कश्ट म्हजे तावन पयस कर. सोम्याच्या मागण्यांत ताणें आमकां शिकयिल्ले प्रमाणे आपल्या दैवीक व्हडविकेन तो आपलें संपूर्ण खालपण परगटता. आब्बा, तुजी कुशी जावं, न्हय कुशी म्हजी. घातकी ताका पराधीन करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकोळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोम्या जेजू कांब्याक बांदून जरबंदनी मारतात. पिलात परतून भायर येवन जुदेवा सरशीन गेलो आनी ताणें तांकां म्हळें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण पास्कांच्या समयेर हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमचे मदें एक संप्रदाय आसा. हांवें जुदेवांच्या रायाक सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परतून बोब मारून म्हळें, ह्या मनशाक सोडिनाका, बगार बाराबसाक. बाराबस एक लुटकार आसलो. पिलातान जेजूक दरयलो आनी ताचेर जरबान मारूंक लायलें. एका कांब्याक बांदलेलो जेजू दिंब्याचेर पडटा. ताची पाट बागवलेली आसा. मारांचो पावस ताचेर पडटा. पिलाताक ताचे थंय कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण लोकांची शिफारस जोडूंक तो सोदता. जेजूक सुटका दिल्ले वरवीं उपयोगच्या राजकी परिणामाची भिरांत पिलाताक दिसता. फुडाऱ्यांचे पुसलावणेक लागून उसांबळ जाल्लो लोकांचो जमो निरापराध्याक शिक्षा मेळ्ळी आनी गोर अपराध्याक सुटका मेळ्ळेली पळोवंक आशेता. फोट आनी आनीत जिखतात. क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हजारांच्या हजार मार्तीरांनी सोंसलेल्या दगदांचो आरंभ आतां जाता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या, सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्हरून पाय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सांडसितात. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजभवना भितर व्हेलो आनी ताचे भोंवतणी एक पलटण एकठांय केली. तांणी ताची वस्तुरां काडली आनी ताचेर एक तांबडो शेलो घालो आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताका केंडून ते म्हणटले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी तांणी ताचेर थिंपी उडयली आनी बेतकाठी काडून ताका ते मारूंक लागले. ताका केंडून जाल्या उपरांत तांणी तो शेलो काडलो आनी ताचीच वस्तुरां ताका परत न्हेसयली आनी ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. ताच्या शेल्याचो तांबडो रंग जर्मनांच्या मारा वरवीं भायर सरलेल्या रक्ता सवे मिसळता. तारण दितल्या ताच्या मोगाच्या उज्या परी तें परसळता. सर्व मुकुटा प्रास चड महिमेवंत मुकुट जेजूच्यान विंचूंक जातो, पूण ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांडसूंक ताका ताणें परवानगी दिली. आपल्या बापाच्या कुशेक खाल जावन तो आमचो राय जावंक ताका बरें दिसलें. गोवळी बलयेची शेळी जालो. सक्तां सर्वांचो धनी आनी खंती दुखीचो मनीस जाता. नवो आदांव, नव्या मनशा कुळाचो बापय, रक्षण नातलेल्या एका भुरग्या परी तो उबो रावता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकोळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. स्वामी जेजू कालवर पर्वत पर्यंत कुरीस व्होवन येता. ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. सिरेनाचो सिमांव आपल्या गांवांतलो येवन ते वाटेन वेतलो. तो अलेक्झांड्र आनी रुपुसाचो बापूय. ताका तांणी बळान जेजूचो कुरीस व्हांवोवंक लायलो आनी तांणी ताका गोलगोता नांवाच्या जाग्यार म्हणजे कट्ट्यांच्या जाग्यार हाडलो. संपलेल्या वरांनी पडलेल्या मारा वरवीं आनी आंतरीक काळोखा वरवीं जेजू नित्राण जाल्लो. आतां सैनीक ताचेर कुर्साचें जड वजें घालतात. जायते फावटी तो पडटा, पूण तो परत परत उडटा आनी फुडें वेता. पूण आतां ताच्यान फुडें वचूंक जायना. सिरेनाच्या सिमांवक बळान ताका आदार दिवंक लायतात. तो कोण आनी तो कित्याक मरता म्हूण कळीत नासलेल्या थोड्या स्त्रियांक ताची बिरमत दिसता. 12 दिसां मदलो सगटां प्रास तरणाटो जुवांव एकलो मात्र ताच्या फाटल्यान वेता. वेरोनिका धैर्यान फुडें सरता. चेंचलेलें आनी खेपडायिल्लें ताचें मुखामळ ती मोवाळ्यान पुसता. मोरी आनी अदीक विश्वासी संगाती मुखार सरतात. तांच्यो दिश्टी एकामेका भेटतात आनी दिसपडत्या जिवितांतलो मोग ह्या सगळ्या कश्टांच्या दर्या प्रास व्हरतो म्हूण उसारतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पाय. पांचवो मिस्तेर, स्वामी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता आनी कट्टे म्हणटात त्या जाग्यार ते पावतस ताका तांणी कुर्सार मारलो आनी जेजून म्हळें, बापा तांकां बक्षी, आपूण करतात ते नेणांत. जेजून थंयसर लागीं आसले आपल्या आवयक आनी आपणें मोग केल्ल्या शिसाक पळयलो. तेदवा ताणें आवयक म्हळें, स्त्रिये, हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी ते घडये तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. तांणी ताका शिरक्यान भरलेलो हिसोप दिलो. जेजून तो साकलो आनी म्हळें, संपदलें. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. तो मेलो तेन्ना सैनिकां मदल्या एकल्यान ताची कूस विदली आनी तेच घडये रगत आनी उदक व्हांवलें. आमचे मदें जेजूक एकल्याक मात्र मरची गरज नासली, पूण संवसारांत पातकाची सुटका दिवचे खातीर आनी आमचे मदले हर एक व्यक्तीक बापा कडेन राजी करचे खातीर तो मरोंक कबूल जालो. हो सामान्य बांद मनशां मदें शांती समाधानाचें थळ जावंक जाय. जेजून आपणाक जिवशी मारल्या पासत बापा लागीं विनंती केली. प्राण सोडच्या वेळार तो बक्षिता. हो मोग क्रिस्ती मार्तीरांचें लक्षण. पयलो मार्तीर भाग्यवंत स्टेफान हाणें आपूण मरता आसतना आपल्या खुनया पासत बक्षाणें मागलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकोळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हन पाय. नमन राणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोंड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी अंकुवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर. दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाड्याच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. दाड्या दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर. पांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर. आंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. समेस्त संता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर. सैंबाचे कथावीण गर्भी संभावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकुळत आमची कर. तुजे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी आंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 6, 12 तावन 19 पर्यंत. त्या दिसांनी मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करचिली. दीस उजवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांच्या मदल्या 12 जाणांक विंचून काड तांकां धर्मदूत म्हूण नांव दिलें. ते 12 जाण हे: सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव, फिलीप आनी बार्तलोमेव, मातेव आनी तोमास, आल्बावाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटात ते तो शिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कोरियत. उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे भोंवती आसलो. तशेंच सगळ्या जुदया प्रांतांतावन, जेरुजलेमा शहरांतावन आनी दर्या किनारेच्या तीर आनी सिदोन शहरांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां जमो थंयसर आसलो. ताची शिकवण आयकूंक आनी आपापल्या पिडेशिडेंतली गूण जावंक जाय म्हूण ते थंयसर आयलेली. देंवसाराचे उपद्र भोगतले ती थंयसर येवन बरी जाताली. जेजू थावन दैवीक सकत भायर सरन समेस्तांक गूण करताली, देखून तो लोकां जमो ताका आपडूंक म्हूण उरडातालो. देवाचें उतर हें. आयचे सुवार्तेंत आमी 2 संबंद विशयांत आयकता. पयलो, मागण्याद्वारी जेजूचो आपल्या बापा थंय संबंद, आनी दुसरो सेवेद्वारी लोकां थंय संबंद. जशें जेजू मागण्याचो दोंगर सोडून बापा थंय आपलो संबंद दवरता, तशेंच आमी मागण्याचो दोंगर सोडून दैवीक संबंद घट करया. मागण्यान आनी दैवीक सक्तेन बरोवन लोकांची सेवा करूंक जेजू बरी दोंगर देंवोन येवया. दैवीक संबंद आनी मनशा संबंद, दैवीकपण आनी मनशापण हे दोनी गरजेचे म्हणलें जेजू आमकां आपल्याच जिणेद्वारे शिकयता. आमी चड आनी चड देवाक लागीं सरून दैवीक सक्तेन बरोवन लोकांच्या गरजांक पावया, गरजेवंताची सेवा करया. लोकांचे सेवेंत देवाची विसर पडना जावं, तशेंच देवाच्या मोगांत लोकांची बेपर्वा ना जावं. लोकांची सेवा करूंक देवाची कुमोक आमी मागया. आमचे सेवेद्वारे लोकांक देवाची वळख दिवया. रसिल्ल्या देवा लागीं निरंतर संबंद जोडचो मागण्याद्वारे. मागणे नंतर ह्या संबंदांत अनवरां येतात. दिसपडते मागण्याद्वारे आरंभ जावन मागण्या संगी दीस आकेर करची एक भोव बरी संवय. हर एक बावडती जिणेंत कितेंय काम करूंक भायर सरतना देवाचो उडास काडटा आनी ताची मजत मागता. जेजू आपल्या शिसां मदें तावन 12 आपोस्तलांक विंचच्या पयलें सगळी रात मागण्यांत करसिता. मागण्यांत देवाची कुशी आमकां कळीत जाता. सगळी रात मागणें केल्या उपरांत जेजू अक्को दीस लोकांक शिकोवण्यांत आनी बरें करच्यांत करसिता. मागणें आनी वावर एका नाण्याच्या दोन कुशीं बरी. मागण्या तावन वावराक आनी वावरा तावन मागण्याक समकोवचें. ही खऱ्या भावार्थ्याची खरी जिणये रीत. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्याचो तिरासरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. ये वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न चूक अनवारा देंवचार आनी सर्व तरांची वस्याची पिडा पयसरता म्हूण उडास दवर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपाय ग्रासार नपयन जातात आनी आमच्या गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. हे निस्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कालतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंदभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदाराकाल म्हाका कान घे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्याचें देणें विशेश. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करून तुजे सांगाता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सरकारासान म्हाका पावय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये, कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनी सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयण्या भावा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवोन दीत तांच्या कुटुंबांत सूख शांती आनी समाधान निरंतर रास करून दी. एका ताळ्यान आनी एका काळसान आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें आतां आनी सदा सर्वता. आमेन. नमनांक्वार मोरये देव पुताचे माये, आनी बोडव्यांचे राणये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव भिरांतीन वाडय, जेजू सरसीन पावय, मागतां तुजी ससाय, आमची विघ्नां निवराय, आमच्यो ताळण्यो धांवडाय, जैत व्हरूंक दी घटाय, पडल्यार बेगीन सुटय, आमच्यो सांकळ्यो तुटय, कोरपेन परतो नेटय, देव मोकाळजांत पेजय, अनंत देवा बापा, ताच्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या, ते गाथय एकल्या. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दिवामकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.